Like, subscribe, and get notified. An accident involving two-wheelers and a car occurred at Barse, KPM, resulting in major injuries to two individuals. The injured were immediately shifted to Bulli Hospital for treatment. The incident took place when a bike traveling towards Karnkona hit the backside of a car. After the collision, the biker lost control, skidded, and crashed into another two-wheeler going towards the Barse side. Kunkolim police visited the site and conducted a Panchanama. हांव आसा बार्शी हायवेचेर आनी हांगा एक एक्सिडेंट जाल्लो आसा. दोन बायक आनी एक कारी भितर. एक जी कार जी काणकोण दिशेन वयताली आनी तेजे फाटल्यान एक बायकवालो जो स्पिडीन आसलेलो तेणे खंय तरी आडून जी कार आसा तिका फाटल्यान ठोकली आनी फाटल्यान ठोकतकीर जी बायक आसा वचोन जे बार्शी दिशेन जी दोग जाण वयताली स्कुटरीचेर तेंची स्कुटरीक आपटली आनी तीय बी पडली आनी आतां सद्याक दोगूय जाणांक मार लागलेलो आसा आनी 108 घालून तेंकां जे बाळ्ळी हॉस्पिटल आसा थंय व्हेल्ले आसा आनी आतां फाटल्याच्यान पळोवंक शकतात कुंकळे पोलीस जे आसा हे स्पॉटार येयल्ले आसा आनी पंचनामा करतात. आतां पळोवपाक गेले जाल्यार खंय तरी परत एकदां हो जे एक्सिडेंट आसा तेणे हेल्मेट आसलेल्या कारणान दोगूय जाणांचो जीव जो आसा हो साल्वार जाल्लो आसा. पूण खंय तरी तांकां मेजर अश्यो इंजरीज येयल्ली आसात आनी सद्याक हॉस्पिटलांत आसा. पूण खंय तरी एक क्वेश्चन येता की जे लोक इतले स्पिडीन ज्यो गाडी चलयता खंय तरी स्पिडीन न चलयता खंय तरी सांबाळून गाडी चलोवपाची गरज आसा जेणे अशें एक्सिडेंट जावपा ना. तो त्या ओन कितें जाता ती गाडी वयता कार हो फास्ट येयलो मोटरसायकल ताका मारलो आनी तो स्लेजान यारोडा येयलो जाल्यार आमकां सांपडलो ना तेन्ना आमकां गाडी आपतलो. आतां मार लागला तर मातसो मार लागलो हय सगळे मार लागला. तुमी खंय वयताले? हांव मडगांव वयताले. कितें काम आसलें? हय. आतां ते हे 108 फोन केल्लो? हय 108 येता. येता म्हणल्यार मग कितलो वेळ जालो फोन केल्या? 10-12 मिनटां जाली. सो आतां चड सिरियस काय ना? ना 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 येवपा भायर पडलो चल्ला. हां एम्बुलन्स येवपा भायर सरला. आनी मिस्टेक कोण आली? मिस्टेक त्या मोटरसायकल वाल्याची तेणी ताका मारलें आनी तो स्लेजान आमची रॉंग सोडाय पडलो. जाल्यार म्हळ्यार आमी हायवेर वयताले भाग चलयताले मागीर गाडी एक 45 स्पीड आसता मी 40-45 स्पीड आनी हांव मुखार पडलो भयण फाटल्यान पडली. हाडल्यान सडनली एक आवाज येयलो म्हाका झाड पडलें काय कितें जालें काय ट्रेन शार्ट मोडलो कितें तरी मोडलें जालें. पयले हे पडले आवाज येयलो पूण देंवलो आमी देंवयले आनी आमी पयले ते उबारले तांकां सगळ्यांक दोनी पार्टी उबारले. ते पार्टी पयली हांगा पळयलें ना आमी इतली गोश्ट. आनी आमचे मुखार गाडी खूब आतां ती बायक वचोन ते बायकेर पडली ना ते आमी कांयच पळोवना. आमी मुखार पळयता न्हू फेस आमी मुखार आमी फाटली कांयच खबर ना कितें इन्सिडेंट घडलो तो. आतां ही मिस्टेक बायकवाल्याची? आमी फाटल्यान म्हणून तेंची मिस्टेक ना आमकां कांय आयडिया ना कशी मोकल्या कितें मोकले तेमी. आमी आवाज तर देंवले पयल्या पडला मोटरसायकलीन आनी कांय तेजे आमकां आनी कांय आयडिया ना आनी आमी वयताले डॉक्टरागेर. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.